आज आम्ही वेलसांव वेलसांव एक स्कीम विकसित कृषी संकल्प अभियान एक्झॅक्टली हे कितें आणि हाऊ इट गोइंग टू बेनिफिट द वेलसांवकार द विलेजर्स अँड द फार्मर्स. माझे नाव जॅनिस अल्फॉन्सो, हांव SMS KVK साऊथ गोवा. ही विकसित कृषी संकल्प अभियान भारत सरकारान आख्खी गोंयभर आनी पुराय देशभर करपाक घेतल्या, जेणे करून फार्मराचे कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते जाणून घेवपाक आमची डिपार्टमेंट कितें कितें तांकां स्किम्स राबयता तें पळोवपाक आनी जशें करून आनी जमीन खंयची जमीन पडोवन दवरची न्ही, चडांत चड जमीन कल्टिवेशना खाली हाडपाक लागवड करपाक आज हो ताचो हेतू जावन आसा. आणि हाऊ इट विल गोइंग टू बेनिफिट द लोकल फार्मर्स. It is going to benefit the local farmers. Jennifer, we are going to explain all the schemes of the department. How KVK is helping them by giving them. आता आम्ही थोडे कडेन आम्ही रत्नागिरी 7 गोवा धन ह्यो भाताचे बिये दिल्ले आसा. तें बी आनी आमी कितें रिसर्च करता, ट्रायल्स करता, ताजेरूय आमी म्हायती दिवपाची आसा. खास करून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ज्यो पळय स्किम्स घेतले चालू आमचे राबयता त्यो तांकां बारीकसाणेन एक्सप्लेन करपाक हो अभियान चालू आसा. सर आज विकसित कृषी संकल्प अभियान स्कीम वेलसांव हाडलेले आहा. एक्झॅक्टली स्कीम कितें आहा मातशें एक्सप्लेन करतलो. माझे नाव महेश काणकोणकर, हांव असिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस मार्मुगांव काम. विकसित संकल्प अभियान जी आसा पळय स्कीम प्रायम मिनिस्टरची हे आसा ड्रायव्ह चालू आसा. सो आमच्या झोनान आमी 3 प्रोग्राम आयज 2 प्रोग्राम आनी एक काल घेतलेलो. अशे 3 प्रोग्राम आमी घेतला. आमी आमचे डिपार्टमेंटाचे स्किम्स आसा ते फार्मरा पर्यंत वयता. आमी PPT प्रेजेंटेशन दिवन इन डिटेल्स जितके आमचे डिपार्टमेंटाचे स्किम्स आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे ते आमी फार्मरांक एक्सप्लेन करता. फार्मरांचे कितें डिफिकल्टीज आसा, फार्मरांचे कितें डिफिकल्टीज बीन आसा ते जाणून घेता आनी तांकां कितें सॉल्युशन आसा ते तांकां सांगता. आनी आतां ऑलरेडी रेनी सिजन सुरू जाल्लो आसा पावसाचो. सो खरीफ सिजनाक प्रिकॉशन्स बीन कितें घेवपाचे आनी कशें प्लांटेशन करपाचें एज पर दॅट आमी तांकां फूल एक्सप्लेन करता. Sir, as a Welsav Farmer Association president, do you think this scheme will going to benefit the farmers? Yes, being I'm a president of Welsav Party Satkar Association. So last week they had given us fertilizer, and whenever we are calling them, they are coming, inspecting the soil testing, and so many things they are giving us opportunities. And being I'm a president, so it is very helpful because this office is in Kortaling constituency in Kortaling. आणि त्या प्रमाणे आज हिंगा आमच्या फार्मर वेजिटेबल सीड्स दितात. इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट. सो ताका लागून हे जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस मुरमुगांव तालुका जे हिंगा आयला कोर्ताली, ऑल ऑफिसर्स आर व्हेरी हेल्पफुल स्टाफ एंड फोनाचेर आमचे ते काम करतात. आणि आज देखून तरी इतलो लोक येयला म्हणजे आमकां जायत कॉपरेशन जाता. आतां तुमी तरी आतां वेलसांच्यान वयताय बोथ द सायड थोड्याचे दोनी सायडीन चोयले इट्स अ ग्रीनरी, इज अ टुरिस्ट स्पॉट, दीस इज द टुरिस्ट स्पॉट एअरपोर्ट आनी ते सगळी ग्रीनरी चोयन न्हू. सो पीपल आर आमकां फोन करून म्हणटाय अरे वेलसांव बरें आहा मरे, वेलसांव बरी ग्रीनरी दवरल्या. बींग एज अ प्रेसिडेंट म्हाका खूब तेंचे हेल्प मेळटा. आनी आमी पळयलां ते भाशेन आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक व्हेरी हेल्पफूल. केन्नाय आमी गेले आनी कितें तर ताका प्रश्न सांगले, इज व्हेरी एक्टीव. आनी आमचो गव्हर्मेंटूय फार्मर्सांक खूब कॉपरेशन दिता. आनी आज तुमी पळयलां काल दोंबोस्को फादराक व्हडली तोखणाय केला चीफ मिनिस्टरान. बिकॉज आज दोंबोस्को आज इतलीं वर्सां जालीं आमकां तेचे बीं काडून फार्मर्सांक हिंगा हाडून खूब हेल्प करता. सो वी आर आमी गव्हर्मेंटाकूय काडून तांचे बरोबर म्हणटात, एग्रीकल्चर ऑफिसराकूय, सगळ्यांक मिनिस्टराकूय. सो हेच भाशेन आमकां बेनिफीट मेळ्ळें जाल्यार आमच्यान आनीकूय मुखार आनी डेव्हलपमेंट करपाक जाता. आता तुम्ही सांगला आता वेलसांव तुमच्या एरियान तुम्ही सांबाळून दवरला. अशें हांव मागता की तुमी अशें सांबाळून दवरूंक जाय आनी फुडले न्यू जनरेशन यूथ आहा तांकांय मातशें हितून हे शेतीन हाडूंक जाय.
एज अ प्रेसिडेंट सर तुम्ही सांगला ते भाशेन आम्ही एवरी इयर इस्का भुरग्यांक व्हरोन शेतांत आमचे व्हिडिओ जाय आमी जेन्ना 25 वर्सां शेत रोयना की अबाउट 4,000 कितली एकर जमीन आमी ती रोवन काडल्या आनी दाखयलां भुरग्यांक इस्कुला कडेन आमी तांकां उपकार मारताय तांकां ती नोणी काडप कशें घालप तें सगळें आमी तांकां दाखयताय बिकॉज दीस इज द न्यू जनरेशन आनी आमकां जाय आमच्या वेलसांव इज अ ग्रिनरी उरपा जाय म्हजें नांव मिफ्राय कोस्ता सो वेलसांव आमचे फालवाडाचें शेत रोयता सगळीं ऑलमोस्ट 2,80,000 स्क्वेअर मिटर ओके आनी हें शेत रोवपाक उमेद येयली म्हाका कितें आमची तें बी शेतां पाड आशिल्लीं सो आमची पयलीं जाणटी तशीं सगळीं एकामेकाक मेळोन बी शेत रोयतालीं आनी तें पाड जालें तें म्हाका दूख लागलें सो हांव तेजेर फॉड गेलो सो कोण तें जावचें बरें जावचें आशिल्लें ओके आनी आमकां बरें पीक मेळपाक सगळ्या शेतकारांक अशें आनी हांवें सांगलें कितें 2 वर्सां वयतलो आनी 3ऱ्या वर्सा शेतकारांक दितलो सो तेजेर हांव रोवन पयल्या वर्सा म्हाका बरो फायदो जालो ते रोयले पळय तेजेर सो सेकेंड इयर म्हाका मातशें सेकेंड इयर मातशें म्हाका जालें कितें पावसा उपरांत मागीर बी बरें जावंक ना भात बरें जावंक ना ओके सो तशें आनी हांव म्हणटा आतां आमचे सगळे वेलसांवचे शेतकार जायते मोगी आहा शेतकार रोवपाक सोदतात सो तेमी रोवचे फुडें थंय तशें आमकां आमचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बी सगळे बरें आमकां स्वीक दितात फुडें वचपाक तसो आमचो एमएलए येता केन्ना आमकां सपोर्ट करता मिशनरी बी दितात हे भशेन आतां फुडें जावचें. Hello everyone, I'm Ms. Linkushi Demalo, studying at St. Thomas High School, Standard 10. Today, I'm here to attend the workshop which is conducted by Zonal Agricultural Office Murmugaon as they conducted Viksit Krishi Sankalp Abhiyan program and also will distribute some vegetable seeds. A plea for our beloved Belsav Goa. Today, as I stand here looking out at the breathtaking beauty of our village, I'm filled with a deep sense of pride and concern. Our home, nestled in the heart of Goa, is blessed with lush greenery, pristine rivers, and a vibrant community. However, I see a growing threat to our environment, and it breaks my heart. The silent scream of our environment. Our rivers, once crystal clear, are now choked with plastic waste. Our streets, once filled with greenery, are now littered with trash. The very essence of our village is being suffocated by our own actions. A call to action. But I refuse to give up. I believe that together we can revive the beauty of our village and preserve it for generations to come. We can make a difference by reducing plastic waste. Let's switch to eco-friendly alternatives and say no to single-use plastics. Organizing cleanup drives. Let's come together as a community to clean our streets, rivers, and public spaces. Supporting local alternatives. Let's promote sustainable practices and support local businesses that care for our environment. Planting saplings and nurturing green spaces. Let's organize tree plantation drives and care for our environment, ensuring a greener future for our village. As a student and resident of Belsav, I pledge to do my part. Organizing awareness campaigns, participating in cleanup drives, and work with the local authorities to develop sustainable solutions. I urge you all to join me in this mission. Let's make Belsav a model for sustainable development when nature and community thrives together. Let's show the world that we care for our home and are committed to protecting it. Together, we can create a cleaner, greener, and more beautiful Belsav for ourselves and the future generations.